नमस्कार. येवकार तुमकां कुडचड्या मतदारसंघात. तशें पळोवंक गेल्यार कुडचडे मतदारसंघाक एक राजकीय इतिहास आसा. 1963 वर्साक विठ्ठल करमली ह्या मतदारसंघाचे पयले आमदार जाले. तेन्ना सावन 2007 वर्सा मेरेन श्याम साताड्डेकर आमदार आशिल्ले. तो मेरेन ह्या मतदारसंघान कोणाकूच तिसरे खेपेक निवडून हाडूना. पूण हो इतिहास पुरायपणान इतिहास जमा जालो तो म्हणल्यार 2022 वर्साक. भारतीय जनता पार्टीचे फुडारी निलेश काब्राल हे सेगीत 3 वर्सां म्हणजेच फाटोफाट तिसऱ्या खेपेकूय निवडून आयले आनी आज तांचो वाडदीस. Nilesh Juan Cabral do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and the integrity of India, that I will faithfully and consciously discharge my duties as a minister for the state of Goa, and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law without fear or favor, affection or ill will. निलेश बाब काब्राल भारतीय जनता पार्टीक म्हाका दिसता 2012च्या इलेक्शन पयलीं जॉयन जालो आनी तेन्नाच्यान 2012 ते आज मेरेन आमी एकमेकाच्या संपर्कांत आनी ताजे अंडर कार्यकर्तो म्हणून हांवें गेल्ले 13 वर्सां काम केल्लें आसा. निलेश काब्राल जेन्ना इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता म्हणलें पळय, जेन्ना तो कुडचड्यार जें काम करतालो, लोकां खातीर काम करतालो, तेन्ना ताका लोकांनी ताका प्रेज केलो की आमकां कुडचड्यार एक बऱ्यांतलो बरो कॅन्डिडेट मेळटा आनी हाकाच भारतीय जनता पार्टीची तिकेट मेळपाक जाय. आनी त्या प्रमाणे ताका आमच्या स्वर्गीय मनोहरभाईन ताका तिकेट दिली आनी तो भरघोस मतान निवडून आयलो. आज दुसऱ्या गांवांनी आमी गेल्ले कडेन तुजो असलो आमदार आमकां मेळचो अशे लोक आमकां सदांच हें करतात. दोन 2012 ह्या वर्साक निलेश काब्रालाच्यान म्हाजी भेट जाली. ताणें फक्त सांगलें आपूण इलेक्शन लडयता. हांवें सांगलें की तूं मुखार सर, आमी तुजे फाटल्यान आसा. तो आज मेरेन आमी ताजे बरोबर आसा. जें ताणें ध्येय धरलें कामाचें, कुडचड्यार एक कार्य करपाचें, त्या उद्देशान तें अशें जावपाक जाय असो म्हणून केन्ना ताणें ध्येय धरलें ना. तें काम नीट पर्यंत जावपाक जाय, सारकें जावपाक जाय आनी कितले बेगीन जावपाक जाय हेजें काळ तो लक्षांत धरूनच ते आपले कार्य करपाक लागलो. तांची कामाची पद्दत पळयत जाल्यार खरीच वाखाकण्यासारकी पद्दत आसा. 2012 जेन्ना पयलो संपर्क आयलो तांचे कडेन तेन्ना दिसलें नाशिल्लें की यादी मोठ्या प्रमाणाक काम करपाची तांची ताक आसा आनी तांचे विचार जे आसा ते एक दूरदृश्टी आशिल्ले अशे विचार. तेन्ना खबर नाशिल्लें, पूण जशे जशे दीस गेले तेन्ना कळून चुकलें की हो एक वेगळे पद्दतीचो मनीस आसा आनीक ही इज अ मॅन ऑफ डिफरंट मॅटल म्हणटा तशें. आनी ताजे कडेन म्हणजे नवी टॅक्नॉलॉजी कशी एडॉप्ट करप, इनोवेशन्स नवी नवी कशी हाडप जी जनतेक कम्फर्ट दिवपाक शकता आनीक समाजाक बरें पडपा सारके अनेक साधनां कशी नवी नवी कुडचड्यार तयार करप हें लक्षांत घेवन एक मॉडर्न टावनशीप कुडचडेची डेवलॉप करपाचें प्लॅनिंग म्हाका दिसता तांणी तकलेक हाडून त्याच डायरेक्शनान गेल्ले 13 वर्सां तांकां वावुरिल्लो हांव पळयतां. सगळ्यांत चड गुण लोकांक निलेशांचो आवडटा तो म्हणल्यार तांचो सहजपणा. ते सहजपणान लोकांक मेळटात आनी खरें कितें तें तांच्या तोंडार सांगतात. काम करता आसतना तेणें केन्नाय विचार केलो ना की आपूण क्रिस्तांव, खंयचो आयलो तो मुस्लीम जावं हिंदू हो तेणें केन्ना ध्येय धरना. म्हाका चड दिसता की हांव हिंदू जावन की म्हाज्या परस ताका हिंदू देवस्थानाचें, हिंदू ध्येयाचें ताका प्रतीक म्हणजे तेजे कडेन इतली कळकळी आसा की तेणें खंयचेंच काम तर घेवन गेलें देवस्थानाचें फाटीं सरलो ना. तें कंप्लीट केलें, जावं स्वताच्या हेणी जावं ना खंयच्याय CSR फंडाचें खंयच्यानी कितें करून तेणी देवळां, हॉटेलां, मस्जिदीक सुद्दां हेल्प केल्ले कडेन आसा. असो आमदार हांवें जाल्यार पयलीं पळयलो ना आनी मुखार येतले कोणी काय म्हाका खबर ना, पण आमी तेज्या बरोबर आसात. ताची एक ट्रू लिडरशीप जी आसा ती अशी जातली की ही focuses on the action and giving heart. So he is always kind to everyone and
ही वील बी ऑलवेज अवेलेबल 24/7 टू एवरीवन. केन्ना कॉल केलो जाल्यार तो रोखडो उबारतलो आनी तो कोणाकूय हेल्प करपाक रोखडो तयार जाता. हांव जवळ जवळ गेल्ली 20 वर्सां हांव काब्राल सरा वळखता. जेन्ना काब्राल सरान कुडचड्या DMCचे जे इंजिनियर म्हणून काम करताले मायनिंगान, तेन्ना सावन हांव ताका वळखता. आनी तेन्ना ते हांगा कुडचड्याच्या सक्रीय राजकारणाक ते आशिल्ले. तेन्ना म्हज्यान तेजी वळखय जाली. आनीक वळख जातरीच हांव स्पेशली काब्राल सरा कडेन गेलो. आनी तेन्ना आमचे म्युन्सिपालिटीचें इलेक्शन जावपा आशिल्लें आनी हांव हांगा सोशल वर्क करतालो. गांवच्या लोकांचो म्हाका खूब आदार आशिल्लो, सपोर्ट आशिल्लो. तेन्ना निलेश काब्रा कडेन हांव तुमचो म्हाका तेका जाय म्हणून सांगपाक गेलो. हांव म्युन्सिपालिटीचें इलेक्शन लडयता. ताणें म्हाका म्हजे बद्दल विचारपूस केली आनी म्हाका ताणें एक उतरात ताणें तूं फुडें सर, म्हजो तुका फूल सपोर्ट आसा म्हणून सांगलें. आनी हांव तेज्या आदाराचेर आनी ताणें म्हाका खूब सपोर्टूय केलो. आनी हांव ह्या वाठारांत कावन्सिलरूय जालो, भरघोस मतांनी निवडून आयलो. आनी म्हाका पयलो मान निलेश काब्रालान कुडचड्याचो चेअरपर्सन जावपा म्हाका मान दिलो. उदरगतीच्या मळार कुडचड्याक योग्य दिशेन व्हरपाचें काम तांणी केलां. दोन 2012चे पयलीं जर तुमी कुडचड्या नदरे मुखार हाडत जाल्यार एक बकाल दृश्टिकोनांतल्यान लोक सगळे गोंयचे कुडचडे कडेन पळयताले. ताणें तो टोटल कॉन्सेप्टूच चेंज केलो आनी आज कुडचडें इज डेवलपिंग एज अ मॉडर्न टावनशीप. आनी ताजें सगळें श्रेय जें आसा तें हांव निलेश काब्रालाक दिता. जेन्ना निलेश काब्राल जेन्ना आमदार जालो आनी आमदार जातरी ताणें जे कुडचड्याचो जो विकास आसा, हाजे पयलीं केन्नाय असो विकास हांवें तर म्हज्या दोळ्यान पळयलो ना. केपें धरून चारय वटच्यान जे एक्सेस आसा कुडचडेक, कुडचडेची बाउंड्री धरून ती मागीर मडगांवच्यान आसूं, केपेंच्यान आसूं, सावड्डेच्यान आसूं, सांगेच्यान आसूं, तो ब्रॉडनिंग करता. म्हणजे आनी एक 5 वर्सांनी हें जेन्ना कंप्लीट जातलें तेन्ना नवो मनीस जो येतलो खंयच्यानय सांग्या वयल्यान, केपेंच्यान, मडगांवच्यान किंवा सावड्डेच्यान एंट्री मारतनाच खंय तरी वेगळ्या टावनाक आपूण एंट्री मारता अशें चित्र तयार जाल्लें आमकां दिसतलें. जेन्ना निलेश काब्राल कुडचड्या वयलो आमदार जालो तेन्ना कुडचडेचो कुडचडें सगळें बदल्लें. ब्युटिफिकेशन म्हणात, बरे बरे प्रोजेक्ट म्हणात, रस्ते म्हणात, रोड म्हणात, हॉस्पिटल म्हणात, अशे खुबशे प्रोजेक्ट आनी ज्यो सांगपा जाय म्युन्सिपालिटी बिल्डींग म्हणात, अशे खुबशे जे 100 वर्सां जालें नासले. जे रेल्वेचो एक उदाहरण म्हणटा अंडरपास जे म्हणटात ते इतले लोकांक त्रास जाताले, अशे प्रोजेक्ट कुडचड्यार जाले. हें सगळें तकलेक हाडून एक मॉडर्न टावनशीप जातूंक जेन्ना हें कंप्लीट जातलें लोकांक सगळ्या सुखसोयीच्या दृश्टीन परिपूर्ण अशें शहर कुडचडें हे येणाऱ्या 5-6 वर्सांक म्हाका दिसता निलेश काब्रालाच्या नेतृत्वा सकयल आमकां दिसती पडटलें. खुबश्या जाणांच्या जिणेंत तांकां लागून बऱ्यो गजाली घडल्यात. तांच्या खातीर तो एक देवदूत. कोविडा टायमार आमकां भायर सरपाक भंय दिसतालो. म्हजी भुरगो ल्हान, घरा कडेन भंय दिसतालो कित्याक हांव भायर सरलो जाल्यार भुरग्यांक त्रास जातले म्हणून. पण ह्या आमदारान कसलीच न परवा करता काडा हॉलाक बेळगांवच्यान भाजी, कड्डण कितें लागता सामान तें पॅकिंग करून युथाक घेवन घरा पोचवणी केल्ली कडेन आसा. जे कोण कोविडाक अंतरले, भिवून अंतरले, दुयेंसान अंतरले, तांकां सुद्दां कमी केल्या. तेंच्या फॅमिलीक तेणें आदार दिल्ले कडेन आसा. तातूंत भितर ताजो एक ड्रायव्हराचें हांव मुद्दम नांव उल्लेख करता, समीर वस्त म्हणटा. फॅमिली कोण येनाली पूण तेजी काब्रालाली गाडी आनी तो समीर वस्त एकटो स्मशानाक वचून तेजी धन करून येतालो. ही म्हाका तेजें काळजाक उरलां. कितें जे कोवीड पळय टायमार आसा जो मनीस पावला तें विसरूं शकना. निलेश काब्राल म्हजे खातीर म्हणटा एक देवा सारकोच आसा अशें म्हणटा हांव म्हणटा. कित्याक हांवें आतांच पयलीं म्हणलां की म्हाका राजकारणाक हाडपाक ताजो म्हाका फूल सपोर्ट. हांव 2 टर्मांत कावन्सिलर जालां, दोनूय फावटी म्हाका फूल तेंको दिले कडेन आसा. 2 फावटी चेअरपर्सन जालो, ताजोच हातभार. तशेंच म्हाका भारतीय जनता पार्टीचो हांव कुडचडेचो ब्लॉकाचो प्रेजिडेंट आशिल्लो आनी हालींच हांव पयर फाटीं देंवलां. आनीक ताज्या सहकार्यान म्हजो कुडचडेचो जो म्हजो वाड म्हूण, म्हजी कुडचडे म्हूण
आखी कॉन्स्टिट्युन्सी जी डेवलप जाली. हांव उदाहरणाक एक सांगता, म्हज्या आतां वाडा भितर एक बऱ्यांतले बरे प्रोजेक्ट म्हणजे संजय स्कूल जाता. हे जे हो सुंदर असो गणपती विसर्जन स्पॉट आनी हे तळे, हे नंदा लेक म्हणजे जे तळे आसा पळय ते प्राचीन काळांतले तळे, आनी ह्या तळ्याचें सौंदर्यीकरण करपा खातीर आनी जी रामसार सायट वेटलँड ऑथॉरिटीन रामसार सायट म्हणून डिक्लेअर केली आनी हे तळे आख्ख्या देशाचेर म्हणजे वर्ल्डाचेर हे आमचे तळ्याचें नांव पावलें, फेमस जालें. आनी आयज हांगा बरे बरे ट्युरिस्ट येतात, बाकीचे लोक येतात, खुबशी सुदारणां जाला, एक बरें दिसता. अशी खुबशीं कार्यां आसा. कितेंय जालें जाल्यार ताका फक्त उलो मारपाची गरज. खंयच्याय कामाक तो फाटीं सरना, पण केन्नाय भेदभावूय करिना असो आमदार हांवें पळयले कडेन आसा. एक आमदार आसप वेगळें आनी एक धीर दिवपी आमदार आसप वेगळेंच. आनी निलेश काब्राल हो एक धीर दिवपी आमदार आसा. आज आमी तर तेन्ना कितें जालें गांवांक जाल्यार ताका उलो मारलो जाल्यार ताणें आमकां बिल्डिंगेक कोणाच्या हाका ताणें धांवून येवन आमची कामां केल्लीं आसा. ती ताजी आमी ताजी मोठेपण म्हणटात. कितें सांगू ताका, ताणें ना म्हणून हें केन्नाच आमचे कडेन आयलें ना, कोणा कडेन उतर आयलें ना. कोणाचेच एक बिल्डिंगे उदक गळटा जाल्यार बसून ताणें येवन तें आपल्या हातान करून कोणाचें सोल्युशन, कोणाली झगडी हें तें आसा तें बसून तो मिटोवन आपूण करपी असो आमदार आमकां मेळ्ळेलो आसा. आमची नशीब हें पुण्यताय अशें आमकां कुडचडकाराची अशें दिसता म्हाका. दिसता भायल्यान सदांच हांव म्हणटा की पणसा भशेन तो, ताका पळयतकीर म्हाका मनोहरबाईची याद जाता की भायल्यान खरखरीत जेन्ना फोडून पळयता तातूंत रसाळ अशें गोडवो आमकां दिश्टी पडटा. हांवें पळयलें की तो जेन्ना पावर मिनिस्टर आशिल्लो ताचें ऑपरेशन जाल्लें, हार्ट ऑपरेशन, आनीक तेन्ना सायक्लोन जावन जवळ जवळ सगळे इलेक्ट्रिसिटी गोंयभर उद्वस्त जाल्ली. तुमी याद करून पळयात. त्याही परिस्थितींत दीस रात जागून ताणें जें अशक्य आशिल्लें त्यो ताणें रोखडेंच हें करून इलेक्ट्रिसिटीचे ज्यो वायरी बिरे सगळे तुटिल्ले आनी सगळे डिस्टर्ब जावन पडिल्लें ते जाग्यार हाडलें, जिवाची पर्व न करता. म्हणजे असो हो नेतो म्हणजे स्वताचे जिवाचे पसून पर्व करनासतना 24 तास 24/7 365 डेज जनते खातीर उपलब्ध आशिल्लो असो हो नेतो आमकां मेळप हें म्हाका दिसता कुडचडेच्या जनतेचें सुदैव जावन आसा. चला तर आतां तांच्या बद्दल इतले जाणा जावन घेतले उपरांत तांकां वाडदिवसाची परबी दिवप ही गरजेची. आमच्या वटेन तांकां वाडदिवसाची हुनहुनीत परबी. तुमकांय बी जर दिसता जाल्यार कमेंट सेक्शनान वचून तांकां बर्थडे विश करात. आयज कुडचडेचे आमचे लाडके आमदार बाब निलेश काब्राल हांचो वाडदिवस, तेन्ना हांव निलेश काब्रालाक वाडदिवसाच्यो शुभेच्छा दिता. तशेंच देवा कडेन मागता की गेल्ली सतत 13 वर्सां कुडचडकारांची बरी सेवा केला, तेन्ना ताका अशीच कुडचडकारांची आनी बरी सेवा करपा खातीर देवा कडेन मागता की ताका बरें आरोग्य आयुश्य लाभचें आनीक तांकां कुडचडेच्या जनतेन परत एकदां निवडून हाडचें अशें म्हण देवा कडेन मागता. देव बरें करूं. थँक्यू मॅडम. स्वच्छ गोंय नितळ गोंय म्हाका दिसता निलेश बाबाची पयले दीस साकून ही संकल्पना आसा आनी पयले दिसा आमदारकीच्या पयल्या दिसा धरून ताणें हो वसो घेतिल्लो आसा की आपूण स्वच्छ गोंय आनी नितळ कुडचडें ही संकल्पना प्रत्यक्षांत हाडटलो आनी त्या नदरेंतल्यान पयले दीस धरून ताणें पावल उखल्लें आसा. केवळ स्वच्छ कुडचडेंच अशें न्ही, स्वच्छ काळजाचो असो हो मनीस आनीक ताका आनी ताच्या कुटुंबाक देव बरें आयुश्य सुखाचें आयुश्य दिवं अशें ताच्या वाडदिसाच्या निमित्यान हांव देवा कडेन मागतां. आयज सरालो बर्थडे आनी आमी सगळीं सराचो बर्थडे म्हणून उमेदीन आसात आनी हांव तांकां आयच्या दिसा तेंच्या आरोग्या खातीर बरी तांकां भलायकी दिवं देवान गणपतीन तांकां बरें आयुश्य आरोग्य दिवं आनी आमच्या सगळे गांवां थ्रूय हांव तांकां आयुश्य आरोग्य आंवडेतां. आनी ह्यो म्हाज्यो गांव भयणी आसात तेय बी सगळींच म्हळ्यार सगळे आमी सरा बरी कॉपरेट करतले हेजे फुडें बी. आमचे आमदार निलेश बाब काब्राल हांकां तेंच्या वाडदिवसाच्यो शुभेच्छा दिता आनीक मागता देवा कडेन की तांकां आयुश्य आरोग्य हे दिवचें आनीक आमचे म्हाका दिसता कुडचड्या
जे उदरगतीचे तेमी काम हाती घेतलां आनीक जे तरेन तेमी विजन पळयलां कुडचड्याचे ते सगळ्याच्या हितून ते साकार जावचे अशें देवा कडेन मागता। आज खुबशे आमी पळयता जेन्ना आमदार आमचो निलेश बाब काब्राल यांच्या हातीन उदरगत जी खुबशी जायत आसा, खुबशीं कामां हाती घेतली आसात, खुबशीं कामां जाल्लीं आसात, त्या भितर जाता आसतना सुद्दां हांव जिल्ला पंचायत मेंबर म्हणून जेन्ना आसा म्हाका सुद्दां खूब हें दिसता की कितलींशींच कामां आमच्या पंचायतीक आमी करून घेतली, जिल्ला पंचायतींतल्यान म्हणत ना जाल्यार पंचायतींतल्यानय कामां चालू आसात। त्या हातूंतल्यान केन्नाच म्हाका अशें अनुभव आयला की आमदाराचे बरे अनुभव आमदारा कडल्यान आयले आनी काम करता आसतना सुद्दां तेंचे खुबशे म्हाका दिसता सहकार्य जे तेंचे मेळत आयलां त्या खातीर सुद्दां आमच्या जिल्ला पंचायतींतल्यान हांवें कितलींशींच कामां घेतलीं। त्याच बरोबर आमी कुडचड्यार हांगा आतां कुडचड्यार हांगा हांव 20-22 वर्सां जालीं धंदो बिजनेस करता आनीक त्या हातूंतल्यान सुद्दां हांव जिल्ला पंचायत मेंबर जावचे पयलीं आनी तो आमदार जावचे पयलीं साकून सुद्दां पळयता आनी आमदार जालो तेन्ना साकून सुद्दां पळयता कितलींशींच कामां आसा। आज जे नितळसाणाचेच पयलीं म्हणत आमी गार्बेजीच्या सायडीन पयलीं हांगा डस्टबीन आसतालीं, गार्बेज कलेक्शन ज्या तरेन जातालें ते आज खुबशे बरे तरेन जावन गार्बेज कलेक्शन जें आसा डोर टू डोर जावन म्हाका दिसता सगळ्या वाठाराक हांगा निवळसाण जी आसा तेजे सामकी प्रायोरिटी तेमी दिल्ली आसा आनी तीच आमी पळोवपाक मेळटा आमकां। त्याच बरोबर कितलींशीं कामां हाती घेतली आसा आनी कितलींशींच कामां जी चालू आसा ती फुडाराक म्हाका दिसता जावन एक बरें आमकां खुबशी गोश्टी आमकां कुडचड्यार मेळटल्यो। परतून एकदां आमच्या आमदार निलेश बाब काब्रालाक हांकां हांव तेंच्या वाडदिवसाच्या शुभेच्छा दिता आनी देवा कडेन परत एकदां मागता की तांकां आयुश्य आरोग्य बरे तरेन दिवचें आनीक ह्या कुडचड्याचें उदरगत करपाक तांकां सगळ्याचें सहकार्य आसचें। नमस्कार, हांव राजेंद्र वस्त, भारतीय जनता पार्टी कुडचडे मंडळाचो जनरल सेक्रेटरी। आमचे लोक लाडके नेते श्री निलेश काब्राल हांचो वाडदिवस आसा आनी ह्या वाडदिवसा निमित्तान सर्वात पयलीं ताका अभिश्ट चिंतन म्हणटा, ताका बरें आरोग्य आयुश्य लाभचें आनीक ताज्या हातीन अशीच जनसेवा घडची अशी इच्छा। सर निलेश काब्राल हे व्यक्तिमत्व ताजें वर्णन करप म्हळ्यार खूबच आमच्या सारक्या लोकांक कठीण आसा आनी हांव स्वता ताजे कडेन 11 वर्सांच्यान जुळ्ळलो आसा। हातूंत एक म्हत्वाचें कारण कितें, तो जे लोकांविशीं तांची तळमळ आसा, लोकांचे उदरगती खातीर तो दीस रात म्हणजे झडटा, काम करता आनीक तळागाळ त्या लोकां पर्यंत तो पावता। प्रत्येक मनीस ल्हानांतलो ल्हान आनी व्हडांतलो व्हड 80% अशें म्हजें एक हें आसा की तो प्रत्येकाक नांवान वळखता आनी तो सदांच 24/7 लोकांक अवेलेबल आसा, एक्सेसेबल आसा। आनीक प्रोग्राम म्हणजे प्रगती डेव्हलपमेंट जेका आमी म्हणटात हे सगळे गोंयभर पळयतात। एक कुडचडेचो विकास पुरुश अशी नामना निलेश सरान जोडलेली आसा। ताजें एक विजन आसा, एक 10 वर्सां नंतर कुडचडें कशें आसतलें हे तेजो आराखडो ताणें प्लॅनिंग केल्ले कडेन आसा आनी तेजे खासियत म्हणजे प्रत्येक विशयाचो ते अभ्यास करतात, अभ्यास करून मागीर ताजें ते एग्जिक्युशन करतात। म्हणजे कितें, प्लॅन युअर वर्क अँड वर्कआउट युअर प्लॅन, म्हणजे कितें, तुमी प्लॅन खंयचें काम प्लॅन करतात आनी त्या प्लॅना प्रमाणे तो काम करता, म्हणजे तो विशयाची माहिती आसा। आनी दुसरी गजाल सांगपाची म्हणजे जनते कडेन तो जोडलेलो आसा, तेजे नाळ जनते कडेन जोडलेले आसा। कित्याक म्हणा, चवथ म्हणत, ईद म्हणत किंवा बाकीचे क्रिसमस म्हणत, ल्हान स्कुलाची भुरगीं म्हणत, तांचे मेरेन तो काही ना काही निमित्तान वर्सभर पावत आसा आनी एनवायरमेंट पर्यावरणा विशीं तो अत्यंत जागृत आसा। दर वर्साक तो न चुकता लोकां मेरेन प्रत्येक बुथार वचून तो झाडांचें वांटप करता आनी लोकांक एनकरेज करता की तुमी पर्यावरणाची काळजी घेयात। अशे तरेचे आमचे निलेश सर आसात आनी ह्या वाडदिवसाच्या निमित्तान हांव परतून एकदां तांकां लाख लाख शुभेच्छा दिता। परतून एकदां ताका बरें आरोग्य आयुश्य लाभो, जेणे करून तो लोकांची सेवा करता आनी लोकांची कनेक्टिविटी आसा म्हणून निलेश सर सतत 3 फावटी कुडचडे मतदारसंघात निवडून आयिल्लो आसा आनी ही तेज्या कामाची खरी पावती आसा। देव बरें करूं। आयज तेजो बर्थडे, हांव ताका विश करता हॅपी बर्थडे म्हणून। आनी तेजी फॅमिलीक कितें आसता, फॅमिली जितलो सहकार्य दिता त्या नेटाचेरच खंयचोय मनीस मुखार वता, तसो हो निलेश काब्राल। तेजी घरकान्न खंय चडशी दिश्टी पडना, पूण घरांतल्यान ती आपली सहकार्य आनी ताका पळय दिता ते तो रातचो 12, 1, 2 ते काम कंप्लीट जाल्लेशो घरा येना, असो हो निलेश काब्राल। हांव तेज्या
बड्डेच्या विशयी आनी आयच्या दिसा ताका उनुनीत परबी दिता, आयुश्य ताका लाभो, आरोग्य लाभो आनी मुखाल्ली जी येणारें इलेक्शन आसा तें तांकां जैतवंत मेळचें अशें हांव देवा कडेन विनंती करतां. आज निलेश काब्रालालो बर्थडे आनी हांव ताका गॉड ब्लेस यू म्हणटा. सगळी कार्य करूंक तुका हाजीच ताकद दिवची देवान आनी आमचे खातीर कुडचडकारांचे खातीर काम करपाक आनी बरो डेव्हलपमेंट हाडपाक तुका आनी मुखार हात दिवचो. नमस्कार. आयज आमचे मानादी आमदार भौमानेस निलेश काब्राल याचो वाडदिवस. आयच्या ह्या 53व्या वाडदिसा हांव भारतीय जनता पार्टी कुडचडे मंडळाच्या वतीन आनी सगळ्या कुडचडकारांच्या वतीन ताका वाडदिसाची लाख लाख शुभेच्छा हांव दिता. आमकां खबर आसा साबार 3 टर्म निलेश बाब काब्राल कुडचड्यार प्रतिनिधित्व करता आनी फाटल्या 13 वर्साचो तो आमी कार्यकाळ निलेश काब्रालाचो आमदाराचो पळयलो जाल्यार एक अविस्मरणीय असो आमी कार्यकाळ पळयतात जे कुडचड्यार हेजे पयलीं केन्नाय घडना आशिल्लें. एक प्रगतीच्या वाटेन कुडचडेचो हो आमचो वाठार वयता. आमी पळयतात की हल्लीच लोकमतान आमकां एक प्रेस्टिजियस एवॉर्ड आमच्या आमदाराक बेस्ट लेजिस्लेटर ऑफ द इयर दिला. हे दाखोवन दिता की निलेश बाब काब्राल हो कुडचडेचो आमदार न्हू आनी पुराय गोंयचो प्रश्न पुरो गोंयचो विकासाच्या वाटेन वयता. आयज परतून एकदां हांव ताका उनुनीत शुभेच्छा हाडयता आनी देवान ताका दीर्घ आयुश्य दिवं, सूख दिवं, शांती दिवं, समृद्धी दिवं, ताच्या फॅमिलीक दिवं आनी अशेंच कुडचडची जी उदरगत आहा कुडचडीची ताच्या हातींतल्यान हीच हांव देवा कडेन प्रार्थना करता. सगळ्यांक देव बरें.